Like, subscribe, and get notified. Coconut prices are burning a hole in the pockets of customers. Coconut prices have shot up from around 20 rupees to between 40 rupees and 50 rupees. Vendors say that they purchase coconuts at a high price and have to see it at that rate. Director of Agriculture, Sandeep Faldesai, suspects retailers of artificially manipulating coconut shortage to inflate prices, while also attributing reduced production to monkeys damaging the coconut crops. मागतले जाल्यार मरे भायर आतां कोण कोण पाडटा पळय 25-27 बारीक नाल विकतात. चड म्हारग जाले सो तुम चड म्हारग जाल्यार हे मोठे म्हारग विकतात. बारीक 40-50. तुम्ही आता कसो घेतलो? हो आतां 40 घेतलो. 40 घेतलो आनी हांव थंय घेता म्हाका मानाना बारीक बारीक 25-27 बारीक तर नाल. सो ह्याच फाटी 40 रुपयाचे 2 येला आनी माड आहा ते 3 म्हयन्यांनी बारीक. मार्केटान नाल्ल येता तो पयलो जाल्यार प्रोडक्शन कमी अशी जालें ना. जो पळय रेट वाडलो म्हणटा ती रेट वाडल्या ती सगळी रिटेल रेट वाडल्या आनी रिटेल रेट जे पळय आमचे रिटेलर आसा ते आपल्याक जाय तशी फिक्स करता रेट आनी रेट वाडयता. खुबश्या वेळार एक बेश्टीक एक बोवाळ घालप की नाल्ल शॉर्टेज आसा आनी नाल्ल शॉर्टेज आसा म्हणप आनी रेट वाडोवप आपल्याक जाय तशी. तशीच तसोच हो एक प्रकार जावंक शकता. तुमी जर आयची जर रेट पळयली होलसेल रेट जाल्यार मडगांव यार्डाची रेट जी आसा होलसेल रेट ती सादारण 8,000 ते 13,000 रुपया राशीचो नाल्ल आसा. म्हणजे 1,000 नाल्लाची जर रास आसली जाल्यार ती रेट आसा बिटवीन 8,000 टू 13,000 आनी सेम राशीची रेट म्हापसा मार्केटांत आसा 13,500 ते 22,000. सो होलसेल जी पळय रेट आसा ती नाल्लाची रेट आसा मडगांव मार्केटाक हायेस्ट 13,000 आनी म्हापसा मार्केटाक हायेस्ट 12,000. सो होलसेल रेट जर 22,000 जर जाली तुमी अशें धरून या किंवा मडगांव मार्केटाची जी आसा ती 13,000 ती जर रेट जर होलसेल रेट जर धरली जाल्यार रिटेल रेट आसा ती मॅक्झिमम एक 5 रुपया तुमी ॲड करा. सो 13 आनी 5 18 आनीक 2 ॲड करा जाल्यार एक 20 रुपया. सो रिटेल रेट आसा ती सादारण 20 रुपया उरपा जाय कायद्यान. पूण कशें आसा मार्केटाक लास्टाक वेपारी किंवा बारीक रिटेलर ते आपल्याक जाय तशी रेट फिक्स करता आनीक मार्केटाक नाल्ल विकता. आनी जो भायल्यान जो नाल्ल येता तो भायल्यान जो नाल्ल येतालो तो म्हाका दिसता खंय तरी जो नाल्लाचो डिमांड आसा तो वाडले कडेन आसा. मे बी इन अदर स्टेट्स किंवा इंटरनॅशनल मार्केटांक. कित्याक आतां जे पळय कोकोनट ऑयल आसा ताकाय बी भरपूर डिमांड वाडले कडेन आसा आनी इंटरनॅशनल मार्केटांक ऑयलीक डिमांड वाडले कारणान खुबश्या कडेन नाल्लाचें प्रोसेसींग जाता, तेल काडलें वयता आनी जाका लागून आमी जे पळय डायरेक्ट नाल्ल खावपी लोक आसा त्या भागांक नाल्लाचो शॉर्टेज जावपाक शकता.